एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटांची अमर्तता. एकूटान जावन बापा आमी जावया, एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता. एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटांची अमर्तता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नव्हे. आमेन. आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमोर आणि पवित्रात्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. या हप्त्यांत ब्रेस्तारा सकाळी उठून आम्ही सरीसुमार 13 घरांक भेट देऊन तांच्या सांगाता मेळून मागणेकन पाटी येताना 1-1.5 वरां दनपारां एकली भयण म्हाका थंयसर राखोण आसली. आनी त्या भयणीक म्हळें, आज मेळचो दीस न्हय, तूं कित्याक आयलें? ना ना ना, तुमकां मेळोंक येवना, तुमकां एक खाणीक दिवंक हांव आयल्या म्हणाली. आनी दिल्या थंय भितर तांचे कडेन दिल्या, तुमकां एक काणीक म्हणाली. आनी उपरांत तिने हाडिल्ली काणीक हांव उक्तीकन पळयतना कितें पळयतालो, एका प्लास्टीक बॅगांत लोबाक लुगाट दिला तिने, बेड्डार घालूंक डबल बेडशीट आनी 2 उशाच्यो गुमसुन्यो दिल्यात तिने. मात्र न्ही, एक टूथपेस्ट दिला, एक ब्रश दिला, एक साबूय दिला, एक न्हावन आंग पुसो तुवालोय दिला तिने. ताजे उपरांत इल्लें आंगाक इल्लें पोरमोळीत सेंट मारूंक एक सेंट बोटली दिल्या. हें उक्तेंगन हांकां सांगतना ही म्हणटात, पळया पळया, तुमी न्हायनात देखून साबू दिला, तुमी तुमचे दांत घासिनात देखून तुमकां पेस्ट दिला, तुमी नितळ नात देखून तुमकां नितळ दवरूंक कळ्ळें पळय, तुमकां ब्रश, पेस्ट, साबू आनी तुमचे बेड्डी तुमी पळय समान दवरिनात देखून बेडशीटी दिल्या. म्हणून ही म्हाका तमाशे करतात. भावा भयणीनो, आमी सबार जाणां संतोष पावता कोणाक असल्यो काणीको दिल्यार न्ही. हांव संतोष पावना, भियेनाकात. तुम्ही एक म्हाका काणी काढली म्हणून, या तुम्ही एक म्हाका तुवालो दिलो म्हणून, तुम्ही एक म्हाका सकाळी साबू दिलो म्हणून, तुम्ही एक म्हाका कुवाळो दिलो म्हणून हांव संतोष पावना, आनी त्याच प्रमाणे तोय संतोष पावना. आयच्या वाचपांनी तुमकां कळटलें, तुमची दानां बलिदानां ताका नाकात, तुमचे फाटके रेटके आनी बोकरे शेळ्यो ताका नाकात, तुमची फुलां आनी फुलांच्यो दाल्यो ताका नाकात, ताका जाय तुमी. आमी खंय वताना खाणीक पोरनेता खाणीक तांणी उडास दवरचे म्हणून, तांच्या गरजे वेळार तूं कितले फावटी गेल्याय. तुज्या खाणीकेची दुसऱ्यांक गरज न्ही, तुजी गरज. तुझ्या बुजवणेच्या उतरांची गरज, तांच्या हर एका कंती बेजारांत दवरून दैत्यांची उतरांची गरज, हे आमी पळयनासतना आज हांवें दिल्ली खाणीक ताणें उडासा दवरीचे, हांवें दिल्ली खाणीक ताणें वापरीचे, हांवें दिल्ली खाणीक ताका आनी म्हाका आमचो संबंद तांणी घट करीचे म्हणून हें चिंतून आमी दिता. पूण ते सद्याक करूंक वचनाकात, आनी केल्यार तें चड काळ उरना भावा भयणी. आनी एखादा संबंध तुटल्यार हांवें दिवं नांगी तुका, हांवें हाडूं नांगी तुका, आमी मागीर एकामेका दुस्साता. देखून आमचो खरो संबंध कसो आसा जंय म्हणल्यार आयच्या वाचपांनी आमकां कळटलें. मोरी कशी धांवली एलिझाबेथ सरशी, आनी कशें जेजून सगळ्या लोकांची खंत बेजाराय पयस करच्या खातीर देव मनीस जाता आनी संवसाराक येता म्हणलें हें समजून घेवया. आनी त्याच मापान तेच मिसां मुखार सून व्हरूंक तुका आनी म्हाका आमकां देवान मिसलां. देखून आमी तयार जावया आनी ह्या फुडां असलें काम करूंक आमी खुशी व्हरया. जर असलीं कामां करूंक चलवाल्या देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षणे मागया आनी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवोड अपराध.
ह्या पासत सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पाव. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती आचार्य संसारी सर्वस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्ववेदा देवा माता आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्रा सोम्या देवा देवाचे शेळीगे तू संसाराचे पापांतराय आमचे काकूत कर. तू बापाच्या उजव्या कोसलाय आमचे मागे मानून घे. इतक्या पवित्र त्या सागाती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकच पोरी एकच ईश्वर एकच परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. मोगळा बापा आमचो तुझ्या भुरग्यांचो तूं इतलो मोग केलोय की तूं मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलोय आनी त्या गोरवांच्या गोट्यांत कलतेपणी दुबळो जावन तुवें जल्म घेतलोय. कित्याक आमकां दुबळ्यांक ग्रेस करचे खातीर तुकाच तुवें खालतो केलोय आनी सर्गींचें दायज तुवें आमकां उक्तें केलें. ह्या बऱ्यापणा खातीर आनी आमकां दिल्ल्या सुखे सोडवणे खातीर आमी तुका दिनवासतना आमी त्या मोनाचे उदारपणाचे जावंक तूं आमकां फावो कर आनी त्या बऱ्या मोनान हर एकल्याच्या कश्टां अनवरांत तांच्या सुखा दुखांत वांटेली जावंक बरें मोन आनी कालतेपण आमचे थंय तूं वाडय आनी सडय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वचप अध्याय 5 ओळ 5:1-4 पर्यंत. पूण तू बेतलेम एप्राता जुदाच्या कुळयामध्ये तू बोवलान तरी इस्रायेलाचे राजवड चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तोन जल्मातलो. ताचो आरंभ न्ही आतांचो बगार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. देखून प्रासूत जावची आसा ती प्रासूत जायसर सरस्पर तांकां सांडटलो. उपरांत ताचे उरलेले भाऊ इस्रायेल तशी परतून येतले. सरस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली कित्याक तेन्ना तांची पदवी
पृथ्वेच्या शिमापर्यंत पावतली आणि तसो शांती जातलो. असिरियागाराक आमच्या देशाचेर धाड घालतीत जाल्यार आणि आमचे भुंयचेर पाय दवरतीत जाल्यार आमी तांचे विरोध 7 गवळ्यांक आणि रयाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतल्या. देवाचे उतर हे देवाचे वडपकार. एब्रांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 10 अवस्वार 5-10 म्हणसर. ह्या पासत आपण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें, बलिदाना आनी अर्पणा तुका नाका जाली, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. होम बलियो आनी द्वेष परिहाराची बलिदाना तुका मानवली नात. तवळ हांवें म्हळें, पळय हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयांत बरोवन आसल्या परी देवा तुजी कुशी करूंक हांव आयलां. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदाना आनी अर्पणा, होम बलियो वा दोश परिहाराच्या बलिदाना तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली नात. उपरांत तो म्हणटा, तुजी कुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयल्यांची आराधना स्तुती रद्द करता आनी दुसरीस एक स्थापीत करता. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत आमी पवित्र जाल्या. देवाचे उतारे. देवाचे वडपकार. जय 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 बलिया देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र सोम्या तुसा सर्गी बापासो आलोय दाखो तू मोक्तासो. सोम्या तुसा जीवितसो सर्वास्पी तान भरसो. जय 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 बलिया देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. सालुखासो वांझेल अवस्वर 1 वळो 30-9-40-5 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 1 verses 39 to 45. हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धावां धवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिने नामान केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नामान आयकताच तिच्या कुशींत असलेल्या बळखान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजी कुशीचें फळ. म्हज्या सुम्याचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग
कैतावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानांत पडटस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानलेली तूं कितली भागी. देवाचें उतर हें वाखणणी तुका क्रिस्ता. 2 दिसां पयले 20 तारखेर जेन्ना गुजरात राज्याचे आनी हिमाचल प्रदेशाचे ते एलिसावाचे रिझल्ट पेपर आयले. भावा बहिणीनो, हांवें पेपर उक्तेंगन वाचताना एक कडेन बरोवन आसलें, एका काळार च्या विकतलो आज सगळो राज्य असो चीफ मिनिस्टर जावन राज चलयता म्हणून. एका काळार च्या विकतलो तो आज त्या परिस्थितीत येवन आज त्याच राज्य असो मुख्यमंत्री जावन तो 3रे फावटी चुनायत जाला म्हणून. हे बरयल्लें गुजरात राज्याच्या चीफ मिनिस्टर मोदी विशयान. तुम्ही जाणात धीरूभाई अंबानी विशयांत, रिलायन्स कंपनीचो स्थापक, दुबळ्या कुटुंबांतलो आनी कितें कशें तो काम करनासलो, पण ताजे तावनूच उत्पन्न जाली ती रिलायन्स कंपनी. आज सगळ्या भारतांत ग्रेस्त मनशा पैकी व्हडलो मनीस जावन आसा ताजो पूत मुकेश अंबानी. देखून हांवें उलोवचें धीरूभाई विशयांत. तेच तुमी समजता जाल्यार इन्फोसिस असो, नारायण मूर्ती, तोय दुबळ्या कुटुंबांतलो सादो मनीस. आनी हांवें ताचे विशयान आयकलां, हांवें पेपर वाचलां, आजून पर्यंत इतल्या व्हडल्या कंपनीचो तो मालक जाल्यार आजून पर्यंत तो ताची बुती घरांत हाडून येता आनी तेच तो जेवता खंय. हांवें तुमकां कितें सांगचें म्हळ्यार भावा भयणीनो, हांगासर आमकां समजता आमच्या दोळ्या मुखार च्या विकतलो आज चीफ मिनिस्टर जालो. आनी खंय पेट्रोल बंकांत पेट्रोल घालचो मनीस तसोच तो पेट्रोल बंक आनी रिफायनरी व्हडल्यो व्हडल्यो रिफायनरी तांणी केल्यो. मात्र न्ही ल्हानशें काम करनासलो तोच धीरूभाई आज व्हडले इन्फोसिस तसल्या IT कंपनीचो स्थापक मालक जालो. ही आमी चिंता ना. आमच्या दोळ्या मुखार एक नीज गडीत आमकां देव दाखोवन दिता. आयच्या पयल्या वचपांत देव विंचताना कोणाक विंचता भाव भयणी? देव आपोवणें म्हणलें म्हजी शिकवण आसा. देव विंचताना मंथनाच्या कुटुंबांतल्या विंचिना, भिनाकात. दैवीक आपोवण्या विशयांत, या मोनेरपणा विशयांत, या सरस्पर अभिषिक्त म्हणल्यार शिकवणें तुमी ऐका, गुणायन ऐका. देव विंचताना धाकट्यांतल्या धाकट्याक तो विंचता. तेच जालें बाप विंचताना 12 कुळयां पैकी ल्हान कुळयेंत जुदाची ती कुळी आनी ल्हान शहर बेतलेम ते शहर थंय तावन तो विंचता सगळ्या संवसाराचो सोडवंदार. ऐका, पयल्या वचपांत मिखाच्या बुकांत 5 आनी वळी 1-5 परत देवाचें उतर आयकून समजून घेया. जेन्ना तूं आनी हांव देवा आमकां खालती जाता, ल्हान जाता आनी देवा मुखार आमी कांयच वटपण दाखयना, अहंकार गर्व दाखयना, कशें देव तुका ताच्या मना खातीर महिमे खातीर विंचता. ऐका, पूण तूं बेतलेमा एफ्राता जुदाच्या कुळयामध्ये तूं भोव ल्हान तूं तरी इस्रायेलाचेर जुदा कुळी. जाकोबाच्या 12 कुळयां जुदा म्हणली ती जुदाची कुळी ल्हान कुळी ती. तरी इस्रायेलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मातलो. पळय, तें तावन विंचता. सगळ्या इस्रायलाचेर पदवी चलोवंक, अधिकार चलोवंक जुदा ल्हानशा ल्हान कुळयेन तावन तो विंचता. थंय तावन तो येतलो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो, बगार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. ताजो आरंभ कोण पळय दुजा कुळयेतान उब जातालो ताका हांवें पयलेंच विंचला. ताजो आरंभ पुर्विल्ल्या काळाचो. देखून प्रस्तुत जावची आसा ती प्रस्तुत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांडटलो. पळय न्ही, त्या मरये मुखांतर प्रस्तुत जावंक आसतो तो प्रस्तुत जाता पर्यंत तो तांकां सांडटलो, सोडटलो. आनी उपरांत ताचे उरलेले भाव
इस्रायेलीताशी परतून येतले. सक्कट ताजे सरशी येतले. आज तुम्ही कोणा सरशी आयल्यात? तुम्ही हर एका सोनवार हांगा येताना कोणा सरशी येतात? शुक्राच्या मागण्याक येताना कोणा सरशी येतात? सांगा. पळय ताचे सरशी येतात. सगळ्या संवसारांत असलो लोक ताका वळखून सो लोक ताचे सरशी येता. देखून आमी ताचे सरशी येता. वेगळीच तुम्ही पळयतल्यात हजार लोक ताचे सरशी येतलो. कशें आमी पळयता जाकोबाच्या 12 जाणां भुरग्यां निमाण्याक कितें केलो? तांणी 11 जाणांनी कश्टिलो, दगदिलो, भायंत गेलो, परतून काडलो, मिदियानाच्या त्या व्यापारिस्तांक विकलो आनी ताका वेलो जुजे खंय वेलो? इजिप्ताक. आनी निमाणे त्या जुजे सरशी कोणाक वसाचे पडले? कोणाक वसाचे पडले? ताच्या भावांक 11 जाणां वयमू. कित्याक वसाचे पडले? भीक मागूंक वयमू, खावंकू, जेवंकू, विसारूंक वयमू. कोणा सरशीन धाडलो? या मालगाड्यात 11 जाणां कोणा सरशी वसाचे पडले? देखून भाव भयणी न पळया. देखून तुमकां कसली सोसणीकाय जाय. आमी त्या सोसणीकाय विशयान शिकोवन दिल्या. सवाय एकूर ऐका. आमी सोसणीकायेन देवाच्या सेवेंत आसतना एक दीस येतलो तुका सोदून येतले, तुका विसारून येतले, तुकाच म्हणटले तितके ताका सांगणे, ताचे सशी आपण व्हरणे, तूं तितके ताका मेळणे. हें सक्कट जातलें भावा भयणीनो. कित्याक तेंच जालां आनी तशेंच ते मुखार सुन वतले. ऐका. सर्वस्पराचे पदवेन आणि आपल्या देवाच्या नावाच्या प्रतापान तो थीर रावतलो आणि आपल्या हिंडाक सरयतलो. आपल्या हिंडाक तो सरयतलो. ती सुरक्षित वस्ती करतली. आणि कोण ताच्या हिंडांत आसा ती सुरक्षित वस्ती करतली. कित्याक तेदना तावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमापर्यंत, ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमापर्यंत पावतली आणि तोच शांती जातलो. वळ्यानी भाव भयणी तो काळ आयला. देखून हांवें तुमकां साक्ष जावन सांगला, म्हजेर पदवी कोणाक? म्हजेर पदवी कोणाक? संवसारांतल्या खंयच्याय मनशाक म्हाका मोलाक घेवंक जाता जाल्यार ताका हाडाप. पळया आसा की पळया कोणी? ह्या संवसारांतलो खंयचोय संस्थो वो आमकां जाय म्हणून खंयचोय संस्थो म्हाका आपणायता जाल्यार पळया आसा की पळया. ह्या संवसारांतलो खंयचोय वडील ना तुवें म्हजी सांगत आसा जे तुवें म्हजे खातीर काम करीत जाय म्हणून म्हाका खंयचोय वडील येवन बेश्टोस आसा जाल्यार पळया. म्हजेर पदवी कोणाक? तो चलयता. देखून हांवें शांती जोडल्या. ताणें दिली शांती कोणी म्हजे तावन काडूंक? ताणें दिली शांती म्हजे तावन कोणी काडूंक? देखून साबार पडी तुमी शांती आशेता दुसऱ्या तावन तूं तिके तण राव साहेबा, तूं तिके समाधान घे साहेबा, तूं तिके उलय नाका साहेबा. ताजे तावन तुवें शांती आपणायल्यार सगळो लोक सांबळ जावं दी. तुजी शांती तूं ओगडाय नाही, तो तुका शांती दितलो. आणि ताणें तुका शांती दिली तर भावा भयणीनो तुवें ताजे मुखार कशें येयचें? आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां आयको मेळटा. हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 10 ओळ 5 तावन 10. एका हिब्रूज चॅप्टर 10 and verse 5 to 10. तुवें आनी हांवें ताचे मुखार शांती जोडी जाय, रक्षण जोडी जाय, कृपा जोडी जाय, आदार जोडी जाय, आशिर्वाद जोडी जाय, ताचो सांगात जोडी जाय, बोळ जोडी जाय, ताची दैवीक सकत जोडी जाय, ताची दैवीक जन्म आपणाय जाय. तर हांवें आनी तुवें आमी कितें करीत जाय? आयका आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता. या पासतच आपूण संवसारान येताना क्रिस्तान मुळे संवसारात येतानाच ताणे मुळे बलिदाना आणि अर्पणा तुका नाका जाली. बलिदाना नाकात म्हाका, अर्पणा नाकात म्हाका, आणि म्हाका एक कूड तुवें तयार केला. म्हाका तुवें एक कूड तयार करीत जाय. बलिदाना तुज्या खातीर ताणें अर्पिल्यांत, तुवें घाल ताचे खातीर अर्पोवची. समजलें तुमकां? आमच्या खातीर कोणाक कोणें बली भेटयला? तुमच्या बलिदानाक मोल आसा? सांगा. तो काल आशेता कितें आशेता तुजे तर म्हजे तर आमचे जावन? कूड. कसलें कूड? भावा एंड्रून एक ताच्या भावा खातीर बांदिल्लें तें कूड न्ही, ताका रावोंक जाय एक कूड. खंयचें कूड?
आम्ही गोंया रितीन गेल्या वेळा थोडे पटी आमकां वत्तायन म्हणटात फादर हाडे रस्त्यार तासा तिक्के येवन आमच्या घरा मागणें कर आमचे तिके घर बेंजार करा म्हणून. तशें सुमार घरा गेल्या वेळार हांव बेंजार करतना तांणी म्हणचे दिस इज गॉड्स रूम. हें देवाचें कूड म्हणून म्हाका कूड दाखयतात. हांवें सांगलें इतलीच की तुमची सजमोनी. देव हें कूड आशेना. देव तुमकां तुमची कूड ताचें कूड जावन आशेता म्हळें हांवें. तेच बरयलां कोरिंथीकारांक बरयल्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी वळ. कोरिंथीकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी वळ 16 दुसरें पत्र 2 Corinthians chapter 6 verse 16 and the following. ऐका 2 Corinthians 6:16. कोरिंथीकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 6 आनी वळ 16. सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव दिव्यता गाय. आमीच जिवंत देवाचे मंदिर. आम्ही देवाचे मंदिर. तू आणि हांव आम्ही देवाचे मंदिर. ताका बलिदाना नाका. ताका तुजी काणी नाका. देखून तुम्ही सुरवेरा सांगलें स्वीकार कसो मी हांवें फूल म्हणून फुलां हाडिता. यू फूल आय डोंट वॉन्ट युअर फुलां म्हणटा तो. ताका जाय तुजी फुलां न्हय. ताका जाय तुजी आबोली शिंवती आनी कळ्ळे तुजे कळ्ळे आनी गुलाब न्हय. ताका जाय तूं. देखून एक कूड आमी वाचता कोरिंथीकारांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी वळ 19. 1 Corinthians chapter 6 and verse 19 and 20. ऐका तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हूण. तुमची कुडा न्हय. देवारा कोठाडी म्हणून आमच्या अनुभवार्थी भावां बरी आमी देवारा कोठाडी म्हणून देवाचे रूम करून ते बीग घालून दवरचे नाका. देवारा कोठाडी तुझें काळीज. रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20. उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळ 20. देखून रेपटी क्रिसमस असो संदेश हांव तुमकां दिता ना. रेपटी तुमच्या घरांनी म्हजो क्रिसमस संदेश येता हें हांव तुमकां सांगता. कितें तें उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळ 20. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. खंयच्या दारार काळजा दारार उबो आसा. जेजू तुका राखोन आसा. तुझ्या काळजा दारार उबो आसा. जेजू तुका राखोन आसा. तुझ्या काळजाचें दार तो बडयता. तुझ्या काळजांत येवन रावंक तो आशेता. आमी व्हडले व्हडले दारां उक्ती करता आनी ह्या दिसांनी गर्दनाचो गोटो आनी कितें म्हूण दीस रात तकले दाडयता. आमची मनांत जेजूक जागोना. आमच्या काळजांनी जागोना. व्हडले व्हडले नेकत्रां करूंक नांव जोडूंक धांवता आमी. व्हडले व्हडले गर्दनाचे गोटे बांदूंक आनी त्या दाळा आमी इगर्जेंत सगळ्यांक दिसता. त्या वेळार मात्र आमकां इगर्जे वचूंक. फाटल्या 18 वर्सां जावन गर्दनाचे गोटे हांव पातयना. नेकेत्रां उंकलचे हांव पातयना. देखून तुमी घरा येयल्यार खंय गर्दनाचो गोटोय पळयनात नेकेत्रांय पळयनात. इसारला सांगता राती ये दाखयता म्हणून. एक न्हय साबार नेकेत्रां जळजळची मिळमिळची. देखून भाव भयणीनो आनीकी आमी तो बाळक जेजू असलो व्हड जावन जिवंत जावन आमकां ससनाच्या जिविताचो बरवसो दिवन जैतवंत जाला. हांव ब्रेस्तारा गेल्या वेळार ते आमच्या किट्टी बायकर क्रिस्तीन बायकर गेल्या वेळार तिच्या घरांत एक 2 पायनलां दवरल्यांत. एक जिवंत जेजू सरकार सोडून वेसो आनी एक जी कितें म्हणटात कुरपेची झर आनी जिविताची झर काकूळ दिसो आनी इतल्यो सुविधा. आनी ती पण हांवें सांगलें बाये खंय मेळिल्ली बाये सोदून मेळ्ळी पावता म्हाका इंच जाय आसलें. आनी ते जिवंत जावन जैतवंत जावन सरकार सोडसो जेजू पळयतना तुजो बरवसो घट जाता तीर जाता तुजे सवय आनी जेजू सवय तुजो एकवट आनी की आसा जाता. पळय आनी भाव भयणीनो ह्या दिसांनी तुमकां आयको मेळटा देवाचें उतर. क्रिस्तांव म्हणल्या वेळार नांवान क्रिस्तांव जावचें नाका. धर्मांत क्रिस्तांव जावचें नाका. आमी क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्माल्यान देखून क्रिस्तांव जावचें नाका. म्हजे थंय क्रिस्त जियेता देखून हांव क्रिस्तांव. आमी वाचता गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 2 आनी वळ 20. गलेशियन चॅप्टर 2 and verse 20. सांत पावल म्हणटा न्ही हांव न्हय आतां जियेता तो हांव न्हय म्हजे थंय कोण जियेता. ऐका सांत पावल सांगता
क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता हांव आतां जियेता तो हांव न्हय तो हांव न्हय बगार क्रिस्त मुजे थंय जियेता कोण म्हजे थंय जियेता क्रिस्त देखून हांव क्रिस्तांव देखून तो तुजे थंय येवन पिडार करूंक आशा येता भाव भयणीनो तुजी बलिदानां नाका ताका वस आयच्या दुसऱ्या वचपाक पाटी वस मुखार वास तुजी बलिदानां नाका ताका तुजे पाडे रेटके पाडयो आनी पटक्यो नाका ताका ऐका होम बलियो आनी दोष बलियो बलिदानां तुका मनवली नांत नाका ती बलिदानां कांय हांवें तुमकां सांगलां ती बलिदानां जावन दी ह्या जकान पेटोवन जिमिसाची बलिदानां जावन दी तुमचे पाप काडिना म्हणून हांवें सांगलां कित्याक तुजे आनी म्हजे आमचे पाप काडचे एकच बलिदान ताणें कुर्सार आमकां समर्पण दिलां ऐका मुखार ऐका तवळ हांवें म्हळें पळय हांव आयला पवित्र ग्रंथाच्या कोवळ्यार हांव आयला उतरा रुपार शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो कोण मनीस जालो शब्द क्रिस्मस म्हळ्यार कितें क्रिस्मस म्हळ्यार कितें शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आज ही क्रिस्मस म्हळ्यार कितें तुज्यो किडी तुज्यो गुळयो तुज्यो नेवऱ्यो तुज्यो काळे तुकडयो आनी तुज्यो केकी आनी तुजें काळे हे न्हय आज ही क्रिस्मस म्हळ्यार जेन्ना देवाचो शब्द तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय मनीस जाता ताका म्हणटात क्रिस्मस हांव आयलां कोवळ्या रुपार पातोळ्या रुपार न्हय हांव आयलां कोवळ्या रुपार म्हणटा देवाचे उतार तुमच्या केकी रुपार न्हय हांव तुमकां सांगता वेगीस वांजेलांतली उतरां काडटना हांव तुमकां सांगता केकी व्हरता हांव तोंडार आसा मात्र तोंडा न्हय कुसवार दिता हांव कित्याक तांणी दिला देखून हांवें दिचें धर तुवें दिलें देखून हांवें दिता वर काय प्रयोजन ना त्या दीस मात घे तुमचो कुसवार दितना आदल बदल मागीर खंय गेल्यात तुमची सोंडां कान येवन बसतात तुमची येदी व्हडली रानदुकराची मुस्कारां कान येवन बसतात सुंपितात म्हणून एकामेका हगे मोसरान रागान अहंकारान गर्वान एकामेका पळयतात देखून आज भावा भयणीनो जेजू खंयसर बिडार करूंक आशेता मुखार आयका तुमची दानां बलिदानां तुमची दोश बलिदानां म्हाका नाकात तवळ हांवें म्हळें पळय हांव आयला पवित्र ग्रंथाच्या कोवळ्यांनी म्हजे विशान बरोवन आसलेल्या बरी म्हजे विशांत बरयलां त्या बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयला ताची खुशी करूंक हांव आयला आज तो आशेता तुवें आनी हांवें आमी ताची खुशी करीच कोणाची निजायकी जावन तुमी क्रिस्तांव वयतर हांवें आनी तुवें आमी बापाची खुशी करीत जाय आनी बापाची खुशी कितें जावन आसा ताणें धाडलेल्या क्रिस्ताक तुवें आनी आमी सत्मानी जाय ताका आमी आमच्या काळजांनी मनांनी कुडींनी आत्म्यांनी चिंतनांनी उतरांनी करण्यांनी कामांनी आमच्या हर एका योजनांनी ताका आमी आमचे सवय घेवन आमी मुखार सरचें देखून मुखार आयका पयलें तो अशें म्हणटा बलिदानां आनी अर्पणां होम बलियो वा दोष परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली ती नाकात ताका आतांय नाकात आतांय जेजूक तुमची खंयचीय बलिदानां नाकात तुमची होम बलियो नाकात तुमची दोष बलियो नाका ताका जाय तुमचें काळीज ताका जाय तुमी तुमच्या काळजान ताका येवन रावंक बिडार करूंक तो आशेता देखून मुखार वा तुका ती मनवली नांत ताका ती मनवाना तसली बलिदानां उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयला तशें म्हळ्यार तो पयल्यांची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता दुसरीच एक आराधन स्तुती ताणें स्थापीत केल्या कितें ती ऐका हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या ताणें केलां तें बलिदान ताणें केल्ल्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या जेन्ना तूं आनी हांव आमी स्वीकार करता सोम्या तूं म्हज्या खातीर मेलाय हांव तुज्या खातीर जियेतां सोम्या तुवें म्हजी पदकां तुज्या कोर्साच्या मरणा वरवीं रक्ताच्या वरवणे वरवीं दोन नितळ केल्याय देखून हांव तुका वाखाणटा आनी मुखली ओळी वास 11वी ओळ आमी वाचता एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत आवसवर 10 आनी ओळ 11 कितें म्हणटा ऐका सकड ऐका
हर एक याजक दिसपडते आपले मणियार पोन चलयता तरी आणि परत्यान हर एकलो याजक तिन्स बलिदान मिसाचे बलिदान परत्यान पेटयता तरी त्या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना खंयच्या पाद्र्यापान पेटयला खंयच्याय मिसाक पाप काडची हे ना आनी पाद्र्यापान सोड खंयच्याय वडील आनी पदवेदार आनी कोणे पेटयल्यार खंयच्याय मिसाक ह्या तुजी पाप काडची सकत ना मेल्ल्यांक मिसान दिल्यार तांची पातकां बगसातात गी देव उतार सांगता पाप काडची सकत ना जाल्यार देखून हांवें म्हळें भावा भयणीनो ताका सत मानलेल्या वरवीं ताका आपणायल्ल्या वरवीं जेजूक आमच्या थंय काळजान म्हणून कुडींत आत्म्यांत येवन पिडार करूंक दिल्ल्या वरवीं आज आमी जाताव ताच्या सारक्याची सुरपाची ताची भुरगीं आनी आमी जाताव खरी क्रिस्तांव तेंच जालें मोरयेक जेन्ना जेजू आयलो तिचें थंय परिवर्तन जालें जेन्ना जेजूक तिणें आपणायलो जेजूक तिणें गर्भ सांबाळलो त्या दाळात कितें जाता आयच्या वांजेलांत आयका त्या दाळ पर्यंत तिका हांवें कालच्या मिसारी सांगलें कित्याक म्हळ्यार कालच्या मिसा वेळार तेंच हें आसलें पळय कितें यांचं वांजेलाचे उतार आसले देखून ऐका आता ऐका आयच्या वांजेलांतली उतरां लुकास वांजेला वासवार 1:30 आणि 9 कितें सांगता हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या मोरी वेता जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवी गेली कोणाक मेळोंक काल जेजूक मेळोंक मुठाई कोणा मेळोंक तिच्या मावशे बहिणीक कोण ती एलिझाबेथीक मेळोंक एलिझाबेथीक कितले महिने जाल्यात आता पहिल्या महिन्यात तिका गुत्तू नाय ती गुरुवार म्हणून या दुसऱ्या महिन्यात तिका खबर नाय ती गुरुवार म्हणून वचून तिसरो चौथो 5व्या महिन्यात तरी खबर नाय ती गुरुवार म्हणून खबर नाय गेलीये धांवलीये पळोवंक गेलीये विचारून गेलीये कित्याक वचून सांगा कित्याक मोरी त्या दाळा वचोंक ना सांगा कित्याक म्हळ्यार तिजे थंय जेजू नातल्लो जेन्ना ती जेजूक गर्भी सांबाळता जेन्ना जेजू तिजे थंय येवन पिडार करता त्या दाळा जेजूक आपणायल्ली ती धांवता आपल्या मावशेच्या दुवेक एलिझाबेथीक मेळोंक भावा भयणीनो जेन्ना जेजू तुमच्या थंय पिडार करता तेन्ना आमी मरये बरी धांवताव दोंगराळ प्रदेश म्हणून आमी पळयनाव गुडे दोंगर म्हणून आमी पळयनाव वळ उतरोंक आसा म्हणल्यार आमी पळयनाव न्हंय उतरोंक आसा म्हणल्यार पळयनाव ह्या दांटोन पांय दुख म्हज्या पांयाक कांटो जपला म्हाका सोलोंक जायना पळयनाव जेन्ना जेजू तुजे थंय पिडार करता आमी धांवताव मरये बरी खबर घेवन हें समजून घेया आज जर तर आमी आमच्या कुडांनी बंद आसा आमच्या कुटुंबांनी बंद आसा आमच्या घरांनी आमी बंद आसा कित्याक म्हळ्यार आनी जेजू आमच्या थंय येवन पिडार करिना देखून आमकां मरये बरी धांवोंक नाका आमकां दारां बंद करून बसोंक जाय मोरी धांवली धांवी गेली दोंगराळ प्रदेशांतल्या कोणाक मेळोंक ऐका थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिने नमान केलो आणि त्या दाळा येता थंय एलिझाबेथीक नमान करता आणि एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकतच तिचे कुशीन असलेल्या बाळकान उडी मारली सोम्याक घेवन आयिल्ल्या मोरयेचो नमान कोणा थंय सोम्या आसा तांणी नमान करतना तांणी तुका बरें मागतना तुज्या कुशवांत आसलो बुडकुळो मणकुळो किनकुळो उडकी मारता उठ रे पक्या मर्र झुंपय पिकलेल्या पेराक म्हणल्या बरी म्हजो बाप केदाळे तें कांतार म्हणटालो आतां म्हाका समजता देवाचे उतार दितना उठ रे पक्या मर्र झुंपय पिकलेल्या पेराक जेन्ना पवित्र आत्म्यान भरलेली कोणी तुज्या मुखार येतात तुज्या काळजांत उमाळे तुज्या कुशव्यांत आपशंत गुळगुळू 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 आणि जेन्ना तुजे थंय देवाचे येणे ना पवित्र आत्म्याचे येणे ना भाव भयणीन हांवें सांगलां तुमकां सोंडाकान येवन आमी येता आमच्या मुस्काराकान येवन येता रानदुकरांच्यो सोंडीकान घेवन आमी वेता देवाचे उतार आमकां सारके सांगता देखून आनी ते दाळ जाल्ली बदलावन पळया
तिच्या बाळकान तिच्या कुसऱ्यांतल्या बाळकान कोणे जुआ बाप्तिस्तान कितें केलें उल्हासान उडी मारली. आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव पळय भागी तूं कित्याक भागी मुखार स्त्रियां भितर तूं सदैव कित्याक आणि सदैव तुझे कुशीचे कित्याक म्हळ्यार तुज्या कुशींत आसा तें फळ जेजू कोणे जेजूक आपणायला आनी तिने जायकी भागी सुभागी. आणि कोणा थंय जेजू ना ती तुमी काली निर्भागी. देखून भाव भयणीनो आज तुवें आनी हांवें आमी आमचे थंय जेजूक आपणाय जाय. हर एकल्यानी तुमचे थंय येवन देवान बिडार करचे खातीर शांतीच्या रुपार समाधानाच्या रुपार मोगा रुपार कुरप्या रुपार आनी जानव्या रुपार उजवाडा रुपार आनी जेजून आज तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते कालतेपणा रुपार सादेपणा रुपार बळ्यापणा रुपार जेजून तुझे ते म्हणजे ते आमचे थंय बक्षाण्या रुपार तुझे ते म्हणजे ते आमचे थंय चड आनी चड ल्हान भुरग्यां बरी आमकां आसा आमी ल्हानकण त्या दाळा म्हणत हांव जावन आसा गर्दान असो गोठो जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणलें ती उतरां जेजून तुवें आनी हांवें सांगाचें म्हणना कित्याक आज म्हाका गर्दानाच्या गोठ्यांत थंय वचून हांवें जेजू सोदीची गरज ना. ह्या भावाक हांव मेळटना ताजे मुखांतर जेजू म्हजे लागीं उलयता. ह्या भयणीक हांव मेळटना ह्या भयणी मुखांतर जेजू म्हजे लागीं उलयता. ह्या भावा भयणी सांगात हांव मागतना जेजू कडेन हांव मागल्या बरी म्हाका अनुभव जाता हें गरजेचें. देखून भावां भयणीनो आयच्या दिसा आमकां देवाच्या उतरां वरवीं जाणवाय मेळ्ळ्या. देवाच्या उतरां वरवीं जेजूक आमी आमचे थंय येवन बिडार करूंक स्थान मान दिता तर आमी त्याच प्रमाणे भागी जाता सुभागी जाता आनी मरी बरी आमी हेरां थंय ती बरी कबार घेवन धांवूंक शकता आनी हेरांच्या जिवितांत ती उजवाड हाडूंक शकता. मात्र तांकांय जिविताचो भरवसो दिवन जैताचो वाटो दाखोवन तांकांय आमचे सवे आमच्या सांगाताक घेवन तांच्या जिवितांत देवाचो आदार तांकां जोडून दिवंक शकता. देखून देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक बरी बरी आमी सोम्याक आपणावंक आनी आपणायले आमी हेरांच्या गरजांत वय कशें जाल्यार धांवून वचून तांकां पावोवंक देव आमकां कृपा दिवं दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. संगी भेटेता सोम्याचे जीवन स्वीकार तू कर म्हण पराता आमचे मध्ये आराधना समर्पिता कष्टो समर्पिता सुख सत्व समर्पिता कंठेसारा समर्पिता आमचे सर्व. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसल्यान जावन तुमी मागात. ये तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्सवाच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. बो मोगळा बापा ह्या उंड्या वयना समे आज आमकां समे तुका समर्पण दिता. आमचे ते मनान काळजान कुडींत आत्म्यांत येवन तूं बिडार कर आनी सदांच खंयसर आमी आसले तूं आमचे सगळें आसाय म्हणलें सत आमी मानून घेवंक तूं आमकां फावो कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितेचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पथकंतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खा म्हज्या उदारण तांणी कोट घेतले आनी तो मोनेस जालो. आमचे खातीर कुसर आपल्या हात विस्तारून तांणी कस्मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें जाणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भोगतां सांगाती तुजे मायमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता.
बापा करोस तू पवित्र तू सगळ्या अपवित्रपणाची झरे तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून इंद आनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन दी आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्मरान सोसूंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पूंची तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी करारचें रगत पातकाचें मुखसने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासून तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात बावड तसो गट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नवऱ्या येतलो बापा आजीच्या मरणासानी पुन्हा जीवनपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता ओ जिविता सोंड ही सडमेची काल तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सेवतेला आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पुरा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र उगडास कर बेनेडिक्ट सोळा आमच्या बगेन बापा सर गोळी बापा ह्या जगा म्हणयारा सेवकांक तुजे उतार परगट करून तुवें विसलेल्या सर प्रवाद्यांक आनी तुजे उतार सत मानतल्या सर तुज्या भुरग्यांक तुज्या प्रिती मोगान तूं वाडय तशेंच पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या सर भावा बहिणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जळीत मुखामोळ पळोवन फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरे देवाची मे संगाती बगेन दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपरान सर पदवेदार बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटा विघ्नांतली तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय तूं आमकां दी सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्र केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आखांतांतली तूं आमकां वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता आमी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र भावार्थाचेर तुजे दीस घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजे रस वर्सलेताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे एकामेका आमी शांती दिवया देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जत्यानी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसारची आनी आम्हा सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या का सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमीन सुमिया काळसा तुये धनिया बिडरांतले तुझ्या मासांत पोसूंक तुये तुझ्या रक्तांत सोडूंक तुये सुमिया काळसांत तुये धनिया बिडरांतले तुझ्या मासांत पोसूंक तुये तुझ्या रक्तांत
जगता सोडून तू ये. प्रार्थूया. सर्गींच्या भौमंगळा बापा, तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या मांसा रक्तांत आम्ही भवटतान वंटेली जाल्या. सदांच ताका आमच्या काळजा मनात कुडी आत्म्यांत आनी आमच्या जिवितांत पयलो स्थान मान देवन ताच्या एकवटांत जियोंक आनी त्या वरवीं आमी हेरांकी तुजे सरशी हाडूंक जाय अशी कृपाने आदार ह्या पवित्र बलिदाना मुखांत आमकां तूं फावो कर. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमच्या सव्वे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे